मनीस जेन्ना गोरजेक अडचणीक आडकोळीक पिडेक आनी कोश्टा त्रासांक सांपडटा तेन्ना तो दुसऱ्यांच्या दोयाळ कोण्याची वो आदाराची वाट पळयता. असल्या गरजेवंत भावा भयणीक आमी पावता, तांचे सोवे आमी दोयाळ मोवाळ जाता तेन्ना आमी तांकां बोरव्याशांचे यात्रेकार जाता. देखून आयचो विशय असो विचून काडला, दोयालाय दाखोवया, फिरगोजेन आनी समुदायेन बोरव्याशांचे यात्रेकार जावया. आयच्या दिसा देवाच्या पुत्रा वरवीं देव बाबाची आनी देव पुताची जी दोयाळाय आमकां नियाळूंक मेळटा ती आमी आपणावंक आनी आमच्या दोयाळ मोवाळ कोन्यांतल्यान आमी दुसऱ्यांचो बोरवासो थिरावंक आनी हे परी आमी बोरव्याशाची यात्रेकारां जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां देवाची कृपा मागताना आयज द्रोम प्रांतीक मळार आमच्या भोवश्रेश्ठ आस्बिस फिलिप नेरी कादियाल फेराव हाच्या सांगाता द्रोम प्रांतीक गोवळीक संचालय फिरगोज गोवळीक सोबेच्या आनी समुदायाच्या वांगड्याचो उत्सव ह्या जाग्यार समरमताना देवाचो उपोट आशिर्वाद आमच्या फिरगोज गोवळीक सोबेच्या आनी समुदायाच्या वांगड्याचेर आनी फुडाऱ्याचेर आमी मागून ह्या दिनमासनेच्या बलिदानांत भक्तीपणान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या येशू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या मोगाच्या बापा भयणीनो, कसल्या भावनांनी बरोवन हे दोगांचीक समोरमणेन वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या ते आमकां आतांच ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या भावान उगडास केला. आयज आमच्या दोन प्रांतान ह्या उत्सवी कोर्सान फिरगोज गोवळीक सोबांचो आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांचो आमी उत्सव समोरमता. फिरगोज गोवळीक सोबेचे वांगडी कशे आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांचे फुडारी कशे जेजू बऱ्या गोवळ्याचें कार्य आनी मुळयारपण आमच्या जिवितांतल्यान चालू दवरूंक आमकां एकदम बरो सैक मेळटा. एक उत्सव म्हळ्यार देवानूच आपल्या उदारपणान दिल्लो एक सैक आमी फाटल्यान नदर घालूं टू लूक इन टू द पास्ट आनी फुडाराक आमी दिश्ट घालूं. फाटल्यान नदर घालून तुमचे उद्देशी आमच्या दोन प्रांतान बऱ्या गोवळ्याचें कार्य चालू उरता देखून ह्या मिसान आमी देवाक दिन वाचता. फुडाराचेर नदर घालून हेंच कार्य उदीक उर्बेन आमी चालू दवरून आमी बोरव्याशाचे यात्रेकार जावंक आमचें समर्पण आमी खोलावया. Let us deepen our commitment to continue the ministry of the Good Shepherd, Jesus the Good Shepherd, and thereby become witnesses of hope to our brothers and sisters. Hence monan durun याचे विसाचे भेटेक सोबीत विषय विचून काढला. दोयाळाय दाखोवया, बोरमाशाचे यात्रेकार आमी जावया. हे समोरमणेन वांटो घेवंक आमच्या जिविताचेर नदर घालून देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून खावतिकाय देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक आमी तयार जावया.
सगळीं सांगाती देवाचे काकृतीक उलो मारुया हांव सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन. Bratuja Mogar Bapa Orlolo Sonsar Tuja Putacha Kaltepona Orvi Tue Uballoi Patgacha Gulamponatli Tue Amka Sorloinai Tureka Meka Sobe Doyarai Dakon Tuja Borvacha Ce Yatre Karzauk Ani Ekdis Sasnanche Sub Bogum Amka Favokor आमच्या सोमिया तुझ्या पुता येशू ख्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसान फोर्जेक म्हणलें
सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो ताळो आयक आनी हे समृद्धीच्या पुस्तकाचेर बरयल्ल्यो आसात त्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळ आनी सगळ्या तुझ्या काळजान आनी आत्म्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी तूं परतून ये. कित्याक आज हांव तुका दिता ती समोर तुजी सक्ती परस व्हड न्हय आनी तुज्या ती पाळूंक जाता. ती स्वर्गार ना म्हणटच तुवें अजाप जावन म्हणूंक जायना. आमी ती आयकून सांबाळच्यात आमचे वती स्वर्गार वचून तिका खाला आमचेशी कोण हाडटलो ना म्हूण ती सोंदिरा पेल्यान ना म्हणटच तुवें अजाप जावन म्हणूंक जायना. आमी ती आयकून पाळच्यात आमचे वती कोण सोंदीर उतरतलो आनी तिका आमचेशी हाडटलो. पडतें जाल्यार उतर तुजे बोबलेकूच आसा. तुवें तें पाळच्यात तें तुज्या तोंडान आनी काळजांत आसा. देवाचें उतर हें आयकनाले देवाचे उतराक आमचो जबाब असो जातलो. खालत्या मनशानो सोरेस्पराक सदांच तुमची काळजां आनंदान जियेतली. सगळीं म्हणुया. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सोरेस्परा. तुजे व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सोरेस्परा मोगाल आनी दोयाल काळजाचो थोर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजी खणवाल्याची नदर. जबाब कालत्या मनशानो सोरेस्पराक सदां तुमची काळजां आनंदान जियेतली. हांव देवा गायल्लो दळदिरो म्हजी सोडवण कर. म्हाका उबार गायोन कर देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासिनीचे गितांनी ताका वखणटलो. जबाब सोरेस्पराक सदां तुमची काळजां आनंदान जियेतली. कित्याक देव सियोनाचें तारवण करतलो आनी जुदाचें शारान नव्यान बांदून काडटलो. ताचे चाकराचे भुरग्यांचें दायज तें. जी कोण ताचो मोग करतात तांकां तोय तिखाण मेळटलें. जबाब सोरेस्पराक सदां तुमची काळजां आनंदान जियेतली. बागेवन पावून कोलोस्कराक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त दिसोना त्या देवाचो रूपकार आनी आख्खे रोचणेचो मालगडो. ताचेच वरवीं सर्गार आनी संवसारान सगळ्यो वस्तू रोचल्यात. दिसतात त्यो आनी दिसनात त्यो. शिवसनार बसपी राज चलोवपी अधिपती वो अधिकारी आसा ते सगळे ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रचना. सगळे रोजचे आनी तो आसा आनी तोच सगळे एकवटान सांबाळटा. पवित्र सभा ताची कूड आनी तो तिचे मस्तक. तो ओरोम देखून सोबतान पयले जावचे खातीर मेल्ल्या मदें माळगडो कसो तो पुनर्जीवन जालो. कारण ताचे सगळी सपूर्णाय आसची म्हूण देवाक मानले आनी ताचेच उद्देशीं ताणें खुर्सार विकरायलोल्या रोगता वरवीं शांती करून स्वर्गार वेल्ल्यान आनी संवसारांतल्यान सगळे रचनेक आपणा लागीं संधान करून एकवटूंक हीच देवाची खुशी जाली. देवाचे उतर उदाराक सगळीं उबी रावया.
सौम्या, तुझी उतरां आत्मो आनी जिवीत, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. तुमचे सौम्य आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू कोसाक लाव एका दोन शास्त्रान उठून अशें विचारले, गुरुजी, शास्त्राचे जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, सुमतीन कितें बरयलेलें आसा, थंय तूं कितें वाचताय? ताणें पट्टी पाडून म्हणलें, सगळ्या तुझ्या कालसान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या बळान आनी सगळ्या तुझ्या मनान तुझ्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुझ्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तुम जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो पट्टी पाळ केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसलेमांतल्यान देंवून येतालो. वाटेन तो चोरां आनी नागोण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसले तितलेय काण घेवन ताका घाय पडसर मार घालो आनी ओत तो मेल्लो कसो सोडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यात्रीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोडून तो चलत रावलो. तसोच एक लेवी देवशिल्यान पावून चल्लो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सोडून फुडें चलत गेलो. पूण एक वागसूर सामरेकार देवशिल्यान वेतना ताचे सोशीन पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोवरो लावन ताणें ताचे घाय धुले आनी ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एका खाणावळीन व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाणावळकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितें ओगलो करचो तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चोराच्या हातांत सांपडलेलाचो पेलो जावन दाखयलें शें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताचे काय दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुवें तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोशा मोगाच्या भावा भयणीनो, तुम्ही आयज हांगासर आमच्या फिरगोस कोंवडीक सोबांचे आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांच्या फुडाऱ्यांचे प्रतिनिधी कशे हांगासर आसात. तुमकां पळोवन आमी खुशाल, कित्याक तुमचे उद्देशी तुमी फिरगोस कोंवडीक सभेचे वांगडी कशे आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांचे फुडारी कशे आमच्या गोंवड्या बरोबर आमच्या मोठवाश्या बरोबर सांगाती वावरून जेजू बऱ्या गोंवड्याचे मुणयारपण आमच्या फिरगोसांनी आमचे गोंयचे पवित्र सभेन चलयतात. देखून तुमचे खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. ह्या उत्सवाचे समारंभेन हो सोबीत विशय वेंचून काडला. दोयाळाय दाखोवया, फिरगोसांनी आनी समुदायांनी बोरमाश्याचे यात्रेकार जावन. हो विशय म्हज्या मनान ह्या वेळार एक घडणेचो उगडास हाडटा. कलकत्ताची भाग्योंत मादर तेरेसा तिणें गरिबांचे मुणयारपण सुरू केलें तेन्ना when she started her work तिका वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर तिचे संस्थेचे समुदाय सुरू करूंक आमंत्रण येतालें. आनी तिका पयलेच फावटी खंय ऑस्ट्रेलियांत
आमंत्रण आयलें थंय सादो गरीब लोक आसा ट्रायबल लोकां मदें तिचे संस्थेचो एक समुदाय सुरू करून आनी मदर तेरेस आपल्या थोड्या सिस्टरींक घेवन मेलबर्न म्हणटा थंय ऑस्ट्रेलियाक गेली खंय आनी ट्रायबल लोकां मदें साद्या गरीब लोकां मदें आपलो भाव सुरू केलो तांकां ती भेट करताली आनी भेट करता करता एके इमारतीन एका बिल्डिंगान पावली थंय सकला बेजमेंटान ह्यो काळोखी कूड आसलेलो रूम फूल ऑफ डार्कनेस ती त्या कुडान भितर सरली थंय एकलो जाणटो मनीस काळोखान न्हिदलेलो तिका मेळ्ळो तिणें ताचे लागीं उलोवंक सुरू केलें आपल्या सिस्टरीक घेवन सारून घेवन ताचो रूम साफ करूंक लागली आनी साफ करतना ताचे लागीं उलयताली आनी आपलो रूम साफ करता तें पळोवन त्या जाणट्या मनशान निशेध मारलो प्रोटेस्ट मारलो आनी सांगलें तो कित्याक साफ करताय म्हजो रूम नितळ करून कसलो फायदो म्हजें कोणाक पडना हू केअर्स फॉर मी कोणूच म्हजी खबर घेवंक येना पूण मदर तेरेसा तो रूम साफ करीत रावली आनी साफ करता करता एका कोणशाक पावली थंय कचऱ्याचो एक वन हीप ऑफ गार्बेज कचऱ्याची एक रास तिका मेळ्ळी आनी त्या कचऱ्यान सोदता सोदता एक सोबीत दिवो लॅम्प तिका मेळ्ळो तो सारको मेळो जाल्लो मदर तेरेसान तो पुसलो खंय आनी तो नितळ केल्या उपरांत तो पेटयलो आनी तेन्ना त्या जाणट्या मनशाक तिणें विचारलें खंय हो दिवो तूं कित्याक पेटयनाय ताणें सांगलें खंय तो दिवो कित्याक पेटोवं वाय शूड आय लायट इट म्हजें कोणाक पडूं म्हाका कोण भेट करूंक येना तो दिवो हांव कित्याक पेटोवं आनी मदर तेरेसान ताका सांगलें खंय म्हाका जाय तो तुवें दिवो पेटयलो हांव म्हज्या सिस्टरीक नियमीत तुजी खबर घेवंक धाडटली आय विल सेंड माय सिस्टर्स रेग्युलरली टू विजीट यू पूण म्हज्यो सिस्टरी येतात तेन्ना तो दिवो पेटलेलो मेळ्ळलो म्हाका जाय आनी हें सांगून मदर तेरेसा गेली खंय पूण तिच्यो सिस्टरी जायते फावटी ह्या जाणट्या मनशाक एकसुऱ्या मनशाक भेट करूंक येताले आनी फावटीचे फावटी तो अदीक जिवाळ ताका मेळटालो दे यूज्ड टू फायंड हिम मोर फूल ऑफ लायफ आनी शेकीन 2-3 म्हयने जाल्या उपरांत जेन्ना त्यो सिस्टरी ताका भेट करूंक आयल्यो ताणें तांकां सांगलें खंय सिस्टर्स तुमी आनीक म्हाका भेट करपाची गरज ना हांव एकदम बरो आसा पूण म्हाका एक करात ती पयली सिस्टर आयिल्ली मदर तेरेसा म्हणटो नकळो आसा तिका सांगात जो दिवो तिणें म्हज्या जिवितान पेटयल्लो तो परजळीत फांगता प्लीज टेल दॅट सिस्टर that the lamp that she lit in my life is shining brightly. मदर तेरेसान कितें केलें आपणें आपल्या सिस्टरी उदेशी त्या एकसुऱ्या मनशा सगळें दोयाळाय दाखयली दोयाळाय दाखोवन ती बोरमाशाची यात्रेकार जाली शी बिकेम अ विटनेस ऑफ होप ताच्या जिवितान बोरमाशाची दिवळी तिणें पेटयली हेंच करूंक आयची वाचपां आमकां उस्कायतात आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां देव मोइसेसा उदेशी आपले पोरशे लागीं उलयता म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाचो ताळो आयक आनी ताच्या पुस्तकाचेर आसलेल्यो आज्ञा तूं सांबाळ सगल्या तुज्या काळजान आनी आत्म्यान सर्वेस्परा देवाशी तूं परतुली देवाच्यो आज्ञा सांबाळ सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या आत्म्यान तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी हो देव जो मोइसेसा उदेशी आपले पोरशे लागीं उलयलो तो देव आपल्या पुता उदेशी आमचे लागीं उलयलो म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां उबरास करता बागेवन पावलो कोलोस्कारांक बरोवन म्हणटा जेजू क्रिस्त दिसोना त्या देवाचो उपकार जो देव दिसोन आसलेलो देव मोइसेसा उदेशी आपले पोरशे लागीं उलयलो तो जेजू उदेशी आमकां दिसती पडला देवाचो उपकार तो आख्खे रोचणेचो मालगोडो तो म्हूण बागेवन पावलो आमकां सांगता ताचे वरवीं देवान सगल्यो वस्तू रोचले आनी बागेवन पावलो म्हणटा जेजू पवित्र सोबेचे मस्तक तुमी ताची कूड जावन आसा जेजू जावन आसा पवित्र सोबेचे मस्तक आमी ताचे कुडीचे सांदे आनी जेजूची कूड खंय जी येता आख्या संवसारांत जी येता जाल्यार आख्या 2 प्रांतांत ती जी येता 2 एका 2 प्रांतांत एवरी डायसिस द बॉडी ऑफ क्रायस्ट एक आमचे फिरगोशेन जी येता आमचे फिरगोशेचे मस्तक जेजू जावन आसा तुमी आनी हांव ते कुडीचे सांदे जावन आसा
जेजू बऱ्या गवळ्यान आपले मुणयारपण, बऱ्या गवळ्याचे मुणयारपण आमच्या हातांनी घाला, आपले कुडीच्या सांद्याच्या हातांनी घाला. आनी हे मुणयारपण कशें चलोवंक जाय तें आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. आमी पळयलां धर्मशास्त्री जेजूशी येता आनी ताका विचारता, गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडोवंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी तो म्हणटा, सुमृतीन कितें बरयलां, तूं ती कितें वाचताय? जेजू जाणा आसलो. तो धर्मशास्त्री आपल्याक धरूंक आयला. ही हॅज कम टू टेस्ट हिम. आनी जेजू ताका सांगता, म्हाका कित्याक विचारताय? तुजी सुमूर्त आसा. पयल्या वाचपान आमी आयकलां, देव आपले बोरजेक सांगता सुमूर्तीन कितें आसा तें पाड. आनी जेजू ताका विचारता, सुमूर्तीन तूं कितें वाचताय? धर्मशास्त्री तो शिकलोलो मनीस तो सगळें जाणो. 60 जबाब दिता आनी म्हणटा, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोडान, सगळ्या तुज्या मनान देवाचो तूं मोग करतलोय आनी तुज्या पेल्याचो तूं करतलोय. कोत्ताय तसोच देवाचो कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो तूं मोग कर. आनी जेजू म्हणटा, एकदम फूल मार्क्स तुका, डिस्टिंक्शन. पूण तो धर्मशास्त्री, लॉयर्स डोंट गिव अप. तो जेजू विचारता, म्हजो पेलो कोण? हांवें देवा भाशेन म्हज्या पेल्याचो करूंक जाय, म्हजो पेलो कोण? आनी जेजू ती ओपार सांगता. हांवें रिपीट करपाची गरज ना. जेरुसलेमांतल्यान जेरिक्याक एक मनीस वेतालो, एक सुरी वाटटी, चोरांनी नागोवण्यांनी भरलेली. इट वॉज अ लोनली रोड इन्फेस्टेड विथ थीव्स. आनी तो चोरांच्या हातान पडटा. ते ताका मोडयता. ताचे लागीं असलें नासलें तितलें घेवन वेता. ताका अर्दो मेल्लो गायाळ करून सोडटात. आनी थंय 3 पासांचे मनीस वेतात. तेगूय मनीस त्या गायाळ जाल्ल्या मनशाक पळयतात. All of them saw him. पयलो याज्ञीक तो ताका पळयता आनी कुशींतल्यान सरून वेता. कित्याक? तो देव मंदिरांत वेता. देवाक बसूंक जाय, देवाची भक्ती करूंक जाय. देखून ताका हुस्को जाला. जोरी जर हांव ताका हात लायन तो मेल्लो जाल्यार हांव बश्टवतलो. देवाक बसूंक जावचें ना. पूण तो मनीस विसरता, देव त्या गायाळ जाल्ल्या मनशाच्या रुपान आसा म्हूण तो विसरता. आनी जेन्ना आमी एकामेका सोबें घोरशेवंतां सोबें देवाक पळयना तेन्ना आमच्या देव मंदिरांनी देव आमकां मेळचो ना म्हूण तो मनीस विसरता. त्या उपरांत तो लेवीत वेता. तोय ताका पळयता. कुशीन सरून वेता. कित्याक कुशीन सरून वेता? ताका भिरांत दिसता. कित्याक चोर रागोवणे तसली कितें म्हणटात ते प्रिटेंडींग. तो नको, खरेंच गायाळ जाला तो चोर. त्या गायाळ जाल्ल्या मनशाच्या रुपान बरें चोर आसा. हांव ताका आदार करूंक वचत जाल्यार म्हजेर फार येतलो. म्हजी सुरक्षा, माय सेफ्टी इज मोर इम्पॉर्टंट. आनी तो म्हणटा, आपणाक नाका, हांव म्हजें काम करूंक येता. म्हाका जायतें काम आसा. हांव ताका आदार करूंक गेल्यार म्हजेरूच जोड येवंक आसा. तो वडीक म्हाकाच आक्रमण करून आय मे बी हीज विक्टीम. तो आपणाचें पयलें चिंतता. कुशीन सरून येता. आनी तिसरो मनीस जेजू तो जुदेव म्हूण सांगिना, सामारितान म्हूण सांगता. कित्याक सामारिता मदें जुदेवा मदें पडो नासले. ते एकामेकाचे दुस्मान आसले. पूण हो दुस्मान सामारितान जाका जुदेव लोक जोडटालो, Jews used to hate. आमी जायत्या जाणांक जोडटा. आमी जायत्या जाणांक नांवां दिता. ते गांठी, ते पयशिले. एके भाशेन तो एक गांठी आसलो. पूण तो ताका पळयता आनी जेजू म्हणटा तो ताका चुचुरता. He feels compassion for him. ताच्या काळजान दया आसा. आनी तो बेश्टो चुचुरोवन वचना. आपले चुचुरे कंपॅशन, दयाळाय जायत्या कोरण्यांनी दाखय. पयले स्वातेर थांबता. तो मनीस बेकार न्हय आसलो. ताकाय जायतें काम आसलें. त्या याज्ञिका भाशेन, लेविता भाशेन जायतें काम आसलें. पूण तो थांबता, लागीं सोदता, आपले तेल सोरो काडटा, ताचो गाय बांदता, ताका आपल्या गाडवाचेर घालता, ताका खाणावळीन व्हरून पावयता. 2 दिनार दुसऱ्या उतरांनी आपले लागीं आसलें नासलें तितलें ताचे सेवेक घालता. आनी जेजू त्या धर्मशास्त्राक विचारता, त्या गायाळ जाल्ल्या मनशा सोबें कोण पेलो कसो दाखयलो? हू मेड हिमसेल्फ अ नेबर टू द वन हू वॉज वुंडेड. आनी तो म्हणटा, ताची दया केली पळय ताणें. आनी जेजू म्हणटा, तूं तशेंच वच. तूं वच आनी तशेंच कर. जेजू आमकां एक एकल्याक कशेंच म्हणटा, तुमी घरा वचात आनी तुमी तशेंच करात. एकामेका सोबें देवाचो उपकार पळय. खेरीत भाशेन
हे गोवळी करोस आमकां हें करूंक आपयता. आमी सगल्यांनी गोवणीक चीट वाचल्या, पाप साहेबाचो इंडाल्ट वाचला, बोरमाचो आमकां फोटो येना, आनी गोवणीक चीट आनी पाप साहेबाचो इंडाल्ट आमकां हेंच करूंक आपयता. गोरजेवंतां सवें, पिडेस्तां सवें, जाणट्यां सवें, एकसुऱ्या सवें, कोयती आसलेल्या सवें, फामिली सवें, गायाळ जाल्ले श्रिश्टी सवें, द वंडर अर्थ आवर कॉमन होम आमी दोयाळ जावं. जेजून केलें तशें आमी करूं. खरेंच म्हळ्यार जेजू बरो समारितान आसा. आमी आख्खे मनशाक कोण गायाळ जाल्ले तेन्ना त्या गायाळ जाल्ल्या मनशा भाशेन आमी सोकला पडलेल्या तेन्ना जेजू बरो समारितान देवाचो पूत मनीस जाला. आनी आमकां गायाळ जाल्ल्या मनशान आयचें दुसरें वाचप उगडास करता. जशें आपल्या विकरायलेल्या रोगता उदेशी आमकां एकल्याक गायाळ जाल्ल्या मनशाची ताणें सोडवण केली. आतां आमचें काम जेजूचें मुणयारपण आमच्या जिवितांत चालू आनी हेंच तुमी करता. गोवणीक फिरकोस गोवणीक सभेचे वांगडी कशे, समुदायाचे फुडाऱ्यांचे वांगडी कशे तुमची जबाबदारी, तुमचें ओडपण जेजू बऱ्या गोवण्याचें काम चालू करता. दुसऱ्या सभेन दोयाळाय दाखोवन, सेवे चाकरेचें मोन दाखोवन, हुस्क्यान भरलेलें जिवीत जियोवन तांचे सवें दोयाळ काकलूतसार जावन जेजू बऱ्या गोवण्याचें काम चालू दवरूंक आनी हे भाशेन बोरवाशाचे यात्रेकार जावन आमची एकल्याची जबाबदारी. जो बरो वाव करतात ताचे खातीर देवाक दिनवासूं. पूण अदिकूच दुसऱ्यांक सोगल्यांक मिसळ करूंक गोवणीक फिरगोस सभेचें काम म्हळ्यार जेजूचें कार्य, बऱ्या गोवण्याचें कार्य चालू दवरूंक आनी सोगल्यांक त्या मुणयारपणान मिसळ. म्हणून आमी खुशाल जावंक केन्ना फकत फिरगोस गोवणीक सभेचे वांगडी, फकत समुदायाचे फुडारी वावुरतात ना, सोगल्यांचे गुण ओळखून सोगल्यांक पवित्र सभेच्या बऱ्या गोवण्याच्या मुणयारपणान मिसळ करूंक ही आमची जबाबदारी. हेच देणें ह्या मिसान आनी ह्या उत्सवाच्या वर्सान खोतखोत्यान देवाक आमी मागूं. सगळीं उबी रावया. बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूचे उदाट कुडीचे आनी पवित्र सभेचे सांदे जाले. आनी जेजूचे कुडीचे सांदे कशे आमची जबाबदारी जेजू बऱ्या गोवण्याचें दोयाळायेचें मुणयारपण चालू दवरूंक. तर ह्या वेळार आमच्या बावतिस्माचो उगडास करून पवित्र स्नाना दिसा आमी केल्ल्यो त्यो वासावण्यो आमी नवसो रावया. आनी आमी सगळीं सांगातीं एकामेकाक मिसळ करून जेजू बऱ्या गोवण्याचें मुणयारपण आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या समुदायांनी आमी उर्बेन चालू दवरतले म्हूण देवाक वास दिवया. बाबा भयणीनो, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फुसलावण्यान तुमी पाठ करतात. सोर पदवेदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेंतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. बापा आनी पुतांतान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यान तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. ओ आमचो बाबार्थ, होच आख्खे पवित्र सभेचो बाबार्थ. तो उचारूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोवंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. बाबा भयणीनो, जो बाबार्थ आमी आतांच उचारला त्या बाबार्था प्रमाणे जियोवन जेजू बऱ्या गोवण्याचें काम
आमी विश्वासीपणी मुखार व्हरूंक देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी ल्हानविकायेन विश्वासान बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पयत सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं आपले पोरचे सवे देवाचे दयाळायेचे रूपकार जावंक आनी ह्या वरवीं ते परवाशाचे संदेशकार जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचे आनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावुरतना सगल्या धर्मा सवे आनी दुर्बल धाकट्या सवे दयाल मोयाल जावंक आनी संवसारांत शांतीचे फोलेर ते जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. पिडेक लागून कोस्टावलोल्या आमच्या भावा भयणीची फिरगोस गौलीक सभेच्या आनी समुदायाच्या वांगड्यांनी मोगान सेवा करूंक तांच्या कश्टा त्रासान वेळार तांचो परवासो देवाचेर थिरावंक आमकां सगल्यांक देवाचो उजवाड मागुया. आयज आमी दोन प्रांतांत फिरगोस गौलीक सभेचो आनी समुदायाचो उत्सव मनयता. देवान तांच्या बऱ्या वावराचेर आपलो शुभ आशीर्वाद घालूं. आमचे फिरगोस गौलीक सभेचे वांगडी आनी आमचे समुदायाचे वांगडी आनी फुडारी देवाचे दयाळेचो जिवेर उपकार जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. भोव मोगाळ बापा, विश्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार तुज्या उदारपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीमोंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमच्या स्वर्गीच्या बापा मानता तसले जावं म्हूण मागा. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या नांवाच्या मानान आमी भेटयता ते बोलये वरवीं
आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेल्ली तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेंत घेतली जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णयेन एक तशींच तीं संपूर्णयेन एक जावच्या तुजे पवित्र सोबेन तूं तांकां एकठांयताय तुज्या जिन्नोस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्या तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूतांच्या स्वर्ग दरबारां सगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासो समोर मुंजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बारोवतलें हे म्हज्या उगडासा कोरा. Avartațo gut porgotuia Gesù bello, Gesù ci consola
Jezucia mornanco, ani punorsi montponanco, ami bhakti poni ugras kortao, ani o živitaco undo, ani solvonici kals tuka sovorbitao. Tuše mukarion, ani tuši sevakurum, amka favokele dekun, ami tuka din bastao. Ani Jezuci kurani rogot šeutele ama somestan, povitrat me orviek tain kormon, ami nomru tain maktau. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भाग्योत बापा फिलिप नेरी आमच्या घोवडी बापा सिमिया आमच्या आदारी दिसपार आणि सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगान वाडय म्हणून चोरपणाचो भरोसो दवरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजी परसुरीत मुगा मोल पोल्योक फाव कर आम्हा सुमेस्ताची दया करून मागताव आंगवार मारी देवाची माई संगाती भाग्यवन तुझे तिच्या पोती संगाती भाग्यवन तो दिता भाग्यवन तुझे वास आनी सोड काली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली ताचे संगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास Jesu orvi, त्यास Jesu sangata, त्यास Jesu tai, povitratmiacia et konan, sorbod vedar bapa, sorbondonani voi bovtuka, sasna cha sasna. Moșea Papa Moinino, आमच्या पवित्र स्नाना उद्देशी जेजूचे कुडीचे सांदे आमी जाल्या बऱ्या गोवण्याचे मुनियारपण चालू दवरूंक हे व्हडलें भाग आमकां फावो जाला तर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून ह्या देण्या खातीर बापाक दिन वासवी आनी आमी सगल्यांनी पवित्र स्नान घेतलेल्या जेजूच्या फाटलावदारांनी हे जेजू बऱ्या गोवण्याचे मुनियारपण आमच्या फिरगोसांनी आमच्या समुदायांनी उर्बेन विश्वासीपणी चलोवंक देवाचे कृपेचे बोड आमकां मागुया आमच्या Sorvespora sorvaitantli amka nivar, doya koronia jivitan sovoskaya amkandi, sorgincha suka, ani amcha sorvondara Jesu Christaच्या येण्यान आमी बोरवांशानो त्रेकताव तर आमकां तुजे उदार काकणुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पफडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेसूची शांती दिवया
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. सासणांच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी ह्या देण्यांच्या बोळान एकामेका सोबेन दोयाळाय दाखोवन बोरवाशाचे यात्रेकार कशे जियेल्या उपरांत
एक दीस आमी तुका सासणान निरंतरी वाखाणू. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशीर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो वागोवया. सर्वेस्पोर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मोकामोळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मोयपासान आनी काकळुतीन वागोवं. दोलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. ह्या मिसान आमचो भावार्थ आमी समोर उरला. एकामेका सोबेन दोळाय दाखोवन ह्या भावार्थाक गोवायकी दिवंक वचून या. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. Now we